नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं कौस्तुभ आपटे तुमकां ह्यो राष्ट्रीय खबरो दिता. मुखेल खबरो. लोकसभा वेंचणुकेच्या 6व्या पांवड्या खातीर अधिसुचोवणी जारी. 6व्या पांवड्या खातीर उमेदवारी अर्ज भरपाक सुरवात. 6 राज्यां आनी एका केंद्रशासीत प्रदेशांतल्या 57 सुवातां खातीर जातलें मतदान. 7 मेक जावपा आशिल्ल्या लोकसभेच्या वेंचणुकेच्या 3ऱ्या पांवड्या खातीरचो प्रचार तेंगशेर. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी दिलें भारताक शक्तिशाली आनी विकसीत करपाच्या गॅरंटीचें आश्वासन. वेंचणूक प्रचार संहिता आनी वेंचणूक आयोगाच्या मार्गदर्शक तत्वां प्रमाण वेंचणूक प्रचार पदात बदल करचे अशें वेंचणूक आयोगान आम आदमी पक्षाक सांगलां. आनी IPL क्रिकेट सर्तींत काल रातीं जाल्ल्या खेळांत चेन्नई सुपर किंग्स पंगडान सनरायझर्स हैदराबाद पंगडाचेर 78 धांवड्यांनी जैत जोडलें. आतां पुराय खबरो. लोकसभा वेंचणुके खातीरच्या 6व्या पांवड्या खातीर आयज अधिसुचोवणी जारी जाली. ह्या पांवड्या खातीर 6 राज्यांतल्या आनी एका केंद्रशासीत प्रदेशांतल्या 57 लोकसभा मतदारसंघां खातीर वेंचणूक जातली. 6व्या पांवड्यात दिल्लीच्या सगळ्या 7 सुवातां खातीर, हरियाणाच्या सगळ्या 10, उत्तर प्रदेशांतल्या 14, बिहार आनी अस्तंत बंगालाच्या दरेकी 8 जाग्यांचेर, ओडिशाच्या 6 जाग्यांचेर आनी झारखंडच्या 4 जाग्यांचेर मतदान जातलें. 6 मे मेरेन उमेदवारांक उमेदवारी अर्ज सादर करपाक मेळटले. 25 मेक मतदान जातलें. 4 जूनाक मतमेजणी जातली. 7 मेक जावपी लोकसभा वेंचणुकेच्या 3ऱ्या पांवड्या खातीरचो प्रचार तेंगशेर पावला. ह्या पांवड्यात 12 राज्यांतल्या 94 सुवातांचेर मतदान जातलें. 3ऱ्या पांवड्या खातीर वट्ट 1351 उमेदवार रिंगणात आसात. सगळ्या राजकीय पक्षांचे फुडारी आपल्या उमेदवारांक तेंको मेळोवपा खातीर सगळे यत्न करत आसात. प्रधानमंत्री आनी भारतीय जनता पक्षाचे वरिश्ठ फुडारी नरेंद्र मोदी हांणी काल कर्नाटकांतल्या सिरसी, दावणगेरी, बल्लारी आनी बेळगावी हांगा भौशीक बसकांनी उलोवप केलें. भारताक शक्तिशाली करपाच्या आनी विकसीत तशेंच सुरक्षा आनी उदरगत सुनिश्चित करपाच्या गॅरंटीचें आश्वासन तांणी हे वेळार दिलें. मोदी हांणी सांगलें, फाटल्या 10 वर्सांत तांच्या सरकारान शेतकार उत्पादक संघटनेवरवीं खर्च उणो करून शेतकी उत्पादनां खातीर बाजारपेठ उक्ती करून ल्हान शेतकारांक आदार केलो. मत्स्य वेवसाया खातीर स्वतंत्र मंत्रालय आनी नुस्तेमारांक किसान क्रेडीट कार्ड, मत्स्य संपदा येवजण, स्मार्ट सिटी, नवी रेल्वे मार्ग आनी राष्ट्रीय महामार्ग 24 वयल्यान 47 मेरेन वाडयिल्ल्यान राज्यांतल्या लोकांक फायदो जाला अशें प्रधानमंत्र्यांनी हे वेळार सांगलें. गुजरातांतल्या आनंद जिल्ल्यांत वेंचणुकेच्या रॅलीक उलयतना पक्षाचे वरिश्ठ फुडारी राजनाथ सिंग हांणी सांगलें, NDA राजवटींत फाटल्या दशकांत देशाची जागतीक प्रतिमा खूब बदल्ल्या. 2047 मेरेन भारताच्या विकसीत राष्ट्र जावपाच्या प्रवासाक खंयचीच भायली शक्त आडखळ हाडूंक शकना अशें तांणी स्पश्ट केलें. ओडिशांत आपल्या पक्षाच्या प्रचाराक गती दितना काँग्रेसीचे वरिश्ठ फुडारी राहुल गांधी हांणी केंद्रपारा लोकसभा मतदारसंघात खाला सालीपूर हांगा जाल्ल्या भौशीक बसकेंत उलोवप केलें आनी तांचो पक्ष केंद्रांत सत्तेर येत जाल्यार बेरोजगार तरणाट्यां खातीर पहली नोकरी पक्की योजना सुरू करपाचें आश्वासन दिलें. अहमदाबादेंत पत्रकार परिशदेंत उलयतना पक्षाचे फुडारी अभिषेक मनु सिंघवी हांणी सत्ताधारी भारतीय जनता पक्षान लोकशाय दुबळी करून पयशे, यंत्रणा, मनीसबळाचो गैरवापर केला असो आरोप केलो. समाजवादी पक्षाचे मुखेली अखिलेश यादव हांणी उत्तर प्रदेशांतल्या संभल आनी बरेली जिल्ल्यांत पक्षाच्या उमेदवारांचो प्रचार केलो. भाजपाचेर तांणी खर टिका केली. राज्यांतल्या लोकांनी वेंचणुकेच्या पयल्या 2 टप्प्यांत पक्षाक फावो ती जाप दिल्या अशें तांणी सांगलें. दिल्ली प्रदेश काँग्रेसचे अध्यक्ष अरविंदर सिंग लवली हांणी काल आपल्या पदाचो राजिनामो दिलो. पार्टीन तांचो हो राजिनामो मंजूर केलो. दिल्ली काँग्रेस युनिट आम आदमी पक्षाबरोबर युतीच्या आड आसा. आम आदमी पार्टीची स्थापना काँग्रेसीवयल्या भ्रश्टाचाराच्या फटीच्या आनी दुर्भावनापूर्ण आरोपांच्या आदाराचेर जाल्ली अशें काँग्रेसचे राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खरगे हांकां बरयल्ल्या पत्रांत श्री लवली हांणी म्हळां. चीफ ऑफ डिफेन्स स्टाफ जनरल अनिल चौहान हांणी फ्रांसची सर्वसमावेशक अशी भोंवडी केली. ह्या भेटीक लागून भारत आनी फ्रांस हांच्यातल्या चलत आयिल्ल्या धोरणात्मक भागीदारीची पुष्टी जाल्या आनी दोनूय राष्ट्रांतल्या द्विपक्षीय संरक्षण सहकार्याक आनीक बळगें मेळ्ळां अशें एका निवेदनांत संरक्षण मंत्रालयान म्हळां. CDS जनरल अनिल चौहान हांणी फ्रेंच सशस्त्र दळाचे मंत्री पॅट्रिक पेलोक्स आनी सशस्त्र सेना मंत्री लेफ्टनंट जनरल विन्सेंट गिराउड आनी हेरां बरोबर केल्ल्या परस्पर संवादाक लागून दोनूय देशांमदले संबंद आनीक घटमूट जातले अशें संरक्षण मंत्रालयान म्हळें. भारत फ्रांस रणनीती भागीदारीन काळा प्रमाण म्हत्वाची गती मेळयल्या आनी आतां ती आनिकूय लागींच्या आनी भोवआयामी संबंदात विकसीत जाल्या अशें संरक्षण मंत्रालयान म्हळां. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्रा वयल्यान आयकतात.
वेंचणूक आयोगान आम आदमी पक्षाक वेंचणूक प्रचार संहिता आणि वेंचणूक आयोगाच्या मार्गदर्शक तत्वा प्रमाण वेंचणूक प्रचार पदात बदल करपाक सांगला. उपरांत ते प्रमाणपत्रा खातीर परतून सादर करचे अशें वेंचणूक आयोगान म्हळां. मजगतीं वेंचणूक आयोगान खंयच्याय राजकी पक्षाच्या प्रचार गितांचेर बंदी घालपाची ही पयलीच वेळ आसा असो दावो आम आदमी पक्षान केला. प्रचारपद आदर्श आचार संहितेचें उल्लंघन करना अशें खबराकारां कडेन उलयतना आम आदमी पक्षाच्यो फुडारी आतिशी हांणी म्हळां. भाजपाचो जाहीरनामो हो नवो आत्मनिर्भर आनी विकसीत भारत निर्माण करपाची हमी आसा अशें भाजपाचे वडील फुडारी तशेंच केंद्रीय मंत्री राजनाथ सिंग हांणी म्हळां. काल अहमदाबादेत एका पत्रकार परिशदेंत मंत्री सिंग उलयताले. 2024 वर्साची ही लोकसभा वेंचणूक देशांत घटमूट आनी विश्वासार्ह लोकशायेचे मानक जावपा खातीर तयार आसा. देशांत भ्रश्टाचाराक आळो घालपाचे आनी 25 कोटीं परस अदीक लोकांक गरिबींतल्यान भायर काडिल्ल्याचें श्रेय भारत सरकाराक वता अशें तांणी म्हळें. 2014 वर्सा भाजप सरकार सत्तेर आयलें. ईडीन 1 लाख कोटीं परस अदीक मालमत्ता जप्त केल्या अशी माहिती मंत्री सिंग हांणी आपल्या उलोवपांत दिली. गरिबी निर्मुलनांत काँग्रेस पक्ष अपेसी थारला असो आरोप लेगीत मंत्री सिंग हांणी हे वेळार केलो. काँग्रेस पक्ष 50 वर्सां परस चड काळ सत्तेत आसूनय देशांतली गरिबी पयस करूंक शकलो ना. फुडल्या 5 ते 10 वर्सां भितर देशांतली गरिबी पुरायपणान सोंपोवपाचें उद्दिश्ट भारतीय जनता पक्षा मुखार आसा अशें मंत्री सिंग हांणी सांगलें. गरिबीच्या फाटभुंयेवेली व्यक्ती आपल्या कर्तृत्वाचेर देशाचे प्रधानमंत्री जाली ह्या वयल्यान लोकशायेची खरी ताक दिसून येता अशें प्रसार माध्यमां कडेन उलयतना मंत्री सिंग हांणी सांगलें. IPL क्रिकेट सर्तींत काल रातीं चेन्नयच्या M.A. चिदंबरम मैदानाचेर जाल्ल्या खेळांत चेन्नय सुपर किंग्स पंगडान सनरायझर्स हैदराबाद पंगडाचेर 78 धांवड्यांनी जैत जोडलें. सनरायझर्स हैदराबाद पंगडान कुरबावलो जिखून पयली गोलंदाजी करपाचो निर्णय घेतलो. चेन्नय पंगडान निर्धारीत 20 षटकांत 3 बाद 212 धांवड्यो केल्यो. कर्णधार ऋतुराज गायकवाड हाणें बेस बरो खेळ करतना 98 धांवड्यो केल्यो. शिवम दुबेन 39 जाल्यार डॅरिल मिचेल हाणें 52 धांवड्यांचें योगदान दिलें. उपरांत सनरायझर्स हैदराबाद पंगडाचो डाव 134 धांवड्यांत सोंपलो. ते आदीं दनपारां जाल्ल्या आनीक एका खेळांत रॉयल चॅलेंजर्स बेंगलोर पंगडान गुजरात टायटन्स पंगडाक 9 गड्यांनी हारयले. गुजरात पंगडान पयली फलंदाजी करतना निर्धारीत 20 षटकांत 3 बाद 200 धांवड्यो केल्ल्यो. साई सुदर्शन हाणें 84 धांवड्यो केल्यो जाल्यार शाहरुख खान हाणें 58 धांवड्यांचें योगदान दिलें. सिराज हाणें 4 जाल्यार यश दयाल हाणें 3 गडे बाद केले. उपरांत RCBन 201 धांवड्यांची दिल्ली मोख 16व्या षटकांतूच हुंपली. विराट कोहलीन नाबाद 70 जाल्यार विल जॅक्स हाणें बेस बरो खेळ करतना नाबाद 100 धांवड्यो केल्यो. बायलांच्या भारत आनी बांगलादेश हांच्या मदीं सुरू जाल्ल्या 5 खेळांच्या T20 क्रिकेट खेळा माळेंत काल जाल्ल्या पयल्या खेळांत भारतान बांगलादेशाक 44 धांवड्यांनी हारयले. ह्या जैता सयत भारतान ह्या खेळा माळेंत 1-0 अशी आघाडी घेतल्या. काल सिल्लेत जाल्ल्या ह्या खेळांत भारतान पयली फलंदाजी करतना बांगलादेश पंगडा मुखार 146 धांवड्यांचे मोख दवरिल्ले. बांगलादेश पंगडाक 8 बाद 101 धांवड्योच करप शक्य जालें. फुडल्या 4 दिसांत गंगेटी अस्तंत बंगाल, ओडिशा, बिहार आनी झारखंडाचेर जायत्या सुवातांनी कालुराचे ल्हार ते खर कालुराचे ल्हार मेरेनची परिस्थिती येवपाची शक्यताय आसा असो अदमास भारतीय हवामान खात्यान उक्तायला. तशेंच रायलसीमा, आंतरीक कर्नाटक, तामिळनाडू, आंध्र प्रदेश, पुडुचेरी, कोकण आनी गोंयांत तशेंच तेलंगणा, केरळ आनी उदेंत उत्तर प्रदेशांत उश्णतायेची ल्हाराची परिस्थिती येवपाची शक्यताय आसा. फुडल्या 2 दिसांत उदेंत भारतांत चडांत चड तापमान सुमार 1 ते 2 डिग्री सेल्सियस वाडटलें आनी उपरांत व्हडलोसो बदल जावचो ना अशें हवामान खात्यान सांगलां. आनी आतां खबरो सोंपोवच्या पयलीं परतून एक फावट मुखेल खबरो. लोकसभा वेंचणुकेच्या 6व्या पांवड्या खातीर अधिसुचोवणी जारी. 6व्या पांवड्या खातीर उमेदवारी अर्ज भरपाक सुरवात. 6 राज्यां आनी एका केंद्रशासीत प्रदेशांतल्या 57 सुवातां खातीर जातलें मतदान. 7 मेक जावपा आशिल्ल्या लोकसभेच्या वेंचणुकेच्या 3ऱ्या पांवड्या खातीरचो प्रचार तेंगशेर. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी दिल्लें भारताक शक्तिशाली आनी विकसीत करपाच्या गॅरंटीचें आश्वासन. वेंचणूक प्रचार संहिता आनी वेंचणूक आयोगाच्या मार्गदर्शक तत्वा प्रमाण वेंचणूक प्रचार पदात बदल करचे अशें वेंचणूक आयोगान आम आदमी पक्षाक सांगलां. आनी IPL क्रिकेट सर्तींत काल रातीं जाल्ल्या खेळांत चेन्नय सुपर किंग्स पंगडान सनरायझर्स हैदराबाद पंगडाचेर 78 धांवड्यांनी जैत जोडले. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.